हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, तुमकां ह्या वर्साची पाडयाची उणवणी पडपी माझ्या सोयकरा गोंयकारांक आतां मरे हांवें मरे वेरेचो रे राजेश दाबोळकराचो व्हिडिओ पळयलो. कसो कितें जाणा मरे तो आयज आमचो धवळेकर आनी प्रमोद सावंत आनी बांदोडकार आमचो भाऊ बांदोडकार ती MGP पार्टी हाडली जाणाय तूं. ती बांदोडकार आसतना पार्टी बरी हाडली आनी शशिकला काकोडकान कितें रे. आनी बांदोडकारान मरे आमच्या गरिबांक मरे मुनकार कायदो केलो, बरें बरें केलें आनी बरो हाडलो मरे तो. असो न्हू धवळेकरा भाशेन न्हू पाट घालता तो. मागीर कितें जालें, हांगा प्रमोद सावंतान ह्या धवळेकाराक सांगलें तूं चलोंक चल तूं म्हणलो, तुज्या आमकां गरज ना म्हणलो, आमी तुज्या जाग्यार आमचे पार्टी दवरतले म्हणून आनी तुज्यान तिकेट काडी येता म्हणलो. लोकांक विचारले कितें काय म्हणून, लोकांनी सांगलें हय म्हणून सांगलें. जालें. आतां हेणी कितें करपाचें, हे कोल्हापूरचे नट येवन ताका धवळेकाराक सांगलें वच म्हणून न्हू. हेणी कितें करपाचें आतां. लज नासलेल्या मनशा भटा आयज गोंयचें नांव पिड्यार केलें तुमी आनी बांदोडकाराचें नांव पिड्यार केलें. आयज बांदोडकारान नतळे सांगलां तुका निवडून येतकूच ह्या सायडीक आनी ते सायडीक धांव म्हणून. तुजे पार्टेक तूं राव मरे, तूं लेवडो गो लेवटो गो तेंच्या कडेन धांवता मरे. काँग्रेसाक वयताय, कोणी BJPक वयताय, लेवडो नासलोलो मरे तूं. तोंड घेवन आनी उलयताय आपल्याक CM बरो करता, हें करता तें करता म्हणून. कितें रे. आयज जाणा मरे तुवें मरे मिनिस्टर तेन्ना जाल्लो जाणा मरे जाणा. आयज आमचे सगळे टॅक्सीकारांक कोणान घातले तुवें, पण भाऊ बांदोडकार आमचो कोणान घालचो नासलो जाणा मरे. तुवें कोणान घातले आमकां. तुवें कितें बरें केलां रे. बांदोडकाराचें नांव घेवन तुमी फुडें सरोन तेजें नांव पिड्यार करपाक, तुमचे पोटां भरपाक ते दर्यान वचून मरे 3 फावटी उडकी मारपाची मरे आनी मरोन वचपाचो. तुमी नांव दवरलें ना, पिड्यार केलें नांव. आतां दोन गावडे ते उलयलो, तो म्हणलो आपूण तेका म्हणलो कार्यकर आपूण हेल्प करतालो म्हणून सगळ्याक आपूण आसलो म्हणलो. म्हणून म्हणलो हेका सांगलो म्हणलो हे सायडीक ते सायडीक धांव म्हणून. आपूण म्हणटा सारकें म्हणटा, शे म्हणून उलयला ते सारकें आहा म्हणटा, व्हडलें म्हणो म्हणटा. हें जालें. आनी दिपक धवळेकर कितें सांगता तो दिपक धवळेकर म्हणटा तो दोन गावडे खंय पिसो जाला खंय तो. दोन गावडे पिसो सांगना, तुमी आतां पिशे जावपाच्या जाणा मरे. गोंयचे पार घालून दवरले ती. ते विरेश बोरकार रोहन खोटे उलयता ते हेजे बिलाचे 420 म्हणलो हो उठलो मरे धांवता. तेका खंय हें कर खंय, तेका हें कर खंय. अरे गोंयकार भाव मरे तूं कोणाक सपोर्ट करूंक गाव रे. तेका मरे विरेशाक 28 भुरगो तो आख्खे तेणी हाडयले जाणा मरे. हेची लज घेया तुमी आदल्या मिनिस्टरांनी. हें जालें. मागीर मरे आमचो मनोज परब आनी प्रमोद आचारी तेणीन मरे हेजे न्यूजार सांगले आनी तेका प्रमोदान विचारलें तुमी आतां RG न्हू कुंडलीदार जाग्याचेर हें जाला न्हू कितें रे. तो कितें म्हणटा हायकोर्टा वचून म्हणटा ते कुंडलीदार जागे खाल्ल्या न्हू ते सारकें सांगलें म्हणटा. आमच्या गोंयकाराची घरां करूंक जाय म्हणटा. सारकें तें म्हणटा. मायग्रेंट म्हणटा तो म्हणटा मायग्रेंटांक आतां म्हणटा गोंयकारांक म्हणटा तो कुंडलीदार जागे म्हण. कुंडलीदार जागे कोण ते कोण गोंयकार ते कळोंक जाय ना. ते प्रमोदान तेका विचारलें. हें जालें न्हू. मागीर मरे हेचो हँड रूल लावारीस मडगांवचो मनेजाक म्हणटा जालें मरे हायकोर्टासून येयलें मरे गोंयकाराची घरां मोडली मरे कुंडलीदार जागे आहा ते. अरे गाडवा लावारीस पयलीं उलयतना चिंतून उलय रे कितें उलयता तो. मनोजचे तेंची गाडया गोंयकाराची घरां मोडचें ना. आमी सकाळच्या कुंडलीदार जागे आमच्या गोंयकाराच्या हातीन मेळोंक जाय म्हणून आनी इतल्यो फायली घेवन भोंवता. तुवें केन्ना तरी एक फायल तरी रेडी केल्या रे. फायल रेडी केल्या हँड सांगता रे हांव. जाता जाल्यार मरे बिर्ला कंपनीक वच मरे खंय रे म्हयने तेका मायग्रेनाक हाडल्या न्हू कुंडलीदार जाग्यार दिल्या न्हू कितें रे. थंय वच आनी थंय मरे 2 फायली रेडी कर आनी तेन्ना तुका आमी म्हणटाले खरें हो गोंयकारांक झगडटा म्हणून. आनी दुसरें कितें म्हणटाले तूं
ह्या हायकोर्टासून येयले न्हू ते म्हणटा गोंयकारांची घरां मोठेले म्हणटा हांकां म्हणटा घरां मोठे हांकां गोंयकारांक घरां आशिना म्हणटा कर्नाटका जे कोण ते मायग्रेंट ते रावले न्हू हांगा तांकां कर्नाटकाक घरां आसली तुका कळ्ळें कळ्ळें तूं गेलोय काय तुजो तेंचो भडवा जालाय रे तूं आतां तेंची काही वोटींग काडटा सेंड केल्या तेंची ती एंडूच सांगता लावारी साग रे आं जालें सामान उलय उडयताय ना कळ्ळें मरे हे जालें बेटन मनीसाक सांगता तूं ते पयशे घाल्ले ते कशे तुवें गेला पयशे दिल्या रे आमकां उलोवपाक हे उलोवपाक तोंड हांव उलोवं नाका लोकांक मिशींग गायड करूं नाकाय तूं आं हे जालें मरे मागीर मरे सेम सांगता कितें जाणाय मायकलाक म्हणटा बरें बरें काम केलां खंय ताका खंय एवॉर्ड मेळोंक जाय मागीर आनी कितें बरें काम केलां म्हणटा तो अरे मायकल बाब आनी सेम आयज आमच्या कानवे देवली झेल इकरी मरे ताका लागून तेणी बरें काम केलां बिचार आमचो लिंगोर कापलो मरे ताका लागून बरें काम केलां मायग्रंट ते मसाज करता मरे बिचार ताका लागून बरें काम केलां शेतां भाटां सगळी काबार केली रानां काबार केली ह्या मायकलान व्हडले व्हडले बंगले बांदले व्हडली व्हडली हॉटेलां बांदली खंय बांदली कानय हाँगकाँग व्हरून उडयले ताका लागून ताका बरें एवॉर्ड मेळोंक जावो बरें काम केलां न्ही वच आनी पळय आराडे आनी वड्या पळय कितें केलां तेंच्यांनी ते तेजेर उलय आनी हायकोर्टाक सांग ती मोर म्हणून जाणा मरे मायकलाची झोपडपट्टी सगळ्यो त्यो ते जालें मागीर रोहन भटीचें सांगता हांव रोहन भटी हो थंयच हांव परवरी गेलो पाडये दिसा आंगून म्हाजी उरलेली हे करपाक म्हाका ते देवा कोण मरे म्हाजें आंग शिरशिल्लें एक टायम आमी थंयसर फुटबॉल खेळटाले ते झाडां पोंदा बसताले व्हडा पोंदा ते आतां पयलें मरे कितें ताका देवाक रस्त्यार उडयलो आनी आमचो रोहन भटीन कितें केलां परवरी व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो बांदल्या आनी भायल्या लोकांक दिल्लीवाल्यांक मायग्रँटांक सगळे हाडून भरल्या उरलेल्या जाग्याचेर ते घरां भरल्या आनी गोंयकारांची घरां मोडल्या आनी तेचेर उलय मरे प्रमोद सावंत तुका नांव धरलां म्हण तूं तेचें कितें काय उलोवंक सोदिनाय बापून नांव धरलां म्हणून आं रोहन भटीक सांगता देवाक आमच्या खापरेशाराक उडयलाय न्हू ती तिची तोय हाल जातली हे रे म्हाका कितें जालें तें पळोवन देवाच्यान खरेंच आंग मांग शिरशिल्लें म्हाजें भितर तो व्हिडियो तुमकां हांव धाडटा आतां हांव आनी काडला तो आनी सांगणें केला थंय तुका 27 हांगा तोंड हांगा दिसो नाका म्हणून अरे आनी हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगता हो जो प्रमोद सावंत कितें उलयता जाणाय मरे हांवें खंय एअरपोर्टासून येयले खंय थंय खंय अड्यो जाता खंय फ्लायटाक दिता आनी टॅक्सी खंय म्हारग घेता आयज बाबा प्रमोद सावंत तुवें टुरिजम केला टुरिजम आमी सुकडे काडला मरो तुमकां गव्हर्मेंटाक फायदो करूंक ना म्हणून जावंक ना म्हणून आमी केला मरे आनी आमचे टॅक्सीकाराचें नांव बिडार केला एप करूंक सोदताय तूं तें जावचें ना तुजे कडेन एप त्या कित्याक रे तुका फायदो आहा म्हणून मरे पयलीं म्हणून मिटराक हे केलो फोनान आनी हे केलें आनी एअरपोर्ट खंय आमकां लागून केला खंय तो आयज आमकां लागून केला थंयसर वचून पळय एअरपोर्टार कितले जाण भायले आनी कितें आहा ते जाणा मरे काबार केले तुमी दोंगर मोंगर सगळे काबार केले बरें सांगता आमी जे खंय टॅक्सी म्हारग खंय हॉटेल म्हारग ना हॉटेलाक सिजनाक 15,000 20,000 दिसाक मरे आनी ऑफ सिजनाक 7,000 मरे हेचेर कांय उलयना आनी हे टाटूचेर कांय उलयना मसाज करताचेर कांय उलयना लडकी सप्लाय करताचेर कांय उलयना गोंयकाराचेर टॅक्सीकाराचेर तूं पाव इतलेंच आनी कांय जायना तुजे कडेन जाणा मरे आतां तूं ढवळेकाराक तो धांवरूंक वच म्हटल्यार न्हू तुजी गरज ना न्हू आतां तुजी गरज आमकां ना तुज्यान गेल्यार जाता कोल्हापूर नटी ती साडी न्हेसोन सारको वच कित्याक रे आनी हो तुमकां मरे हांव व्हिडियो धाडटा रोहन भटीचो ते परवरी खापरे शाराचेर कितें जालां तें चल दिवं आनी एक विचारलो जाणा मरे हांव सारकें मेन इम्पॉर्टंट सारकें आतां ते प्रमोद आचार्यान सांगलें मॅनेजाक तो हो तुका अमित पालयेकर हे करता म्हणून न्हू मॅनेजान ताका कितें सांगलें तूं आतां हांगा पळय तें चिमला अंडर सगळे मायग्रेंट भरलेले कोंकणीच्या जाग्यार न्हू ताका सांगलें इतलेंच तूं यो आमच्या बरोबर आनी तेन्ना आजोगार म्हणून यो आमच्या बरोबर आनी ते चिमला ते वोटींग कार्ड्या केल्या रेशन कार्डा केल्या आनी तेच कॅन्सील करून दाखय कितें एकामेकाचें उलयता न्हू ते सांगलें ताका मॅनेजान जाता जाल्यार तूं यो हो मरे प्रमोद आमचो
आमचो अमित पालेकर म्हणटा न्हू तो आमचो सोयरो, पूण हांव केअर करिना कित्याक म्हाका शेजारच्या टायमार म्हाका खूब त्रास जाले, म्हाजें काम सारकें जालें ना. म्हणून हांव ताका सांगूंक सोदता, तुका जर जाता जाल्यार तूं मनेजा कडेन यो आनी हें उलय आनी हें करून दाखय. खरें गोंयकार जाल्यार तूं गोंयकारांक झोकाटा जाल्यार हेंच तुका सांगूंक सोदता हांव. हॅलो म्हाज्या गोंयकारांनो, आतां मरे परवरी वडा कडेन म्हणटा थंय राखणदार आमचो खापरेश्वर देवा कडेन हांव पावला. म्हाजी मरे दोगांय भुरगीं मरे जीएमसीन म्हाजी भुरगीं मरे हांगा सुटलीं आनी म्हाजी मरे बारीशी एक आंगवण आसली. ही हांवें आंगवण पावयली हांगा नव्या वर्साची पाडयाची हांवें पावयल्या. की मा बाबा तूं मान्य करून घे आनी म्हाज्या भुरग्या बांक म्हाज्या बाबा सुशेग दी आनी लोकांकूय आमच्या सुशेग दी. गोंयकारांक कितें जालां ना मरे हांगा मरे एक हांगा वड आहलो वडा कडेन म्हणटाले आनी बाबरेश्वर खापरेश्वर देव आहलो कितें राखणदार हो आपल्याक राखतालो. आनी एक टायम मरे हांगा जंगल आहले, आमी खेळोंक येताले फुटबॉल सायकलीन, कांडयसून सायकलीन हांगा येताले आमी आनी हांगा मरे वाऱ्याक बसताले काय बरे वारो घेताले आमी खेळोन येतकूच. आनी हांगा जंगल आहले, जंगल मरे आमी काजू खावंक येताले, मोठे मोठे काजू मेळटाले. आनी हांगा मरे ह्या परवरी म्हणटाले मरे 100 एक घरां आहली ती नीज गोंयकाराची. आतां पळयत जाल्यार मरे रोहन फोर्टेन मरे हांगा हाँगकाँग केला, परवरी म्हणटा तें हाँगकाँग केला. व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो दिल्या मरे दवरल्या मरे बांदून दिल्या मरे तांकां. आनी बाबरे हे खापरेश्वराक देवाक मरे भायर मारला. म्हणजे पळय देवाक पासून मरे हे देव हे भियान हे देंवचाराचे व्हडले देंवचार जाल्या. पळय खापरेश्वर देवा म्हाज्या राखोंड्या, आयज तूं ह्याच जाग्यार आय आनी ह्याच जाग्यार रावतली. हे तुजे कोणी हांगा पांयार घालून दवरला, खोणान घातल्या तुका न्हू, तांकां तूं सोडूं नाकाय. हे आमकां ह्या जल्मान मरे आमकां दिसोंक जाय तेंच्यांनी कितें केलां तुजें तेजें मरे सत्यानाश करूंक उडय दवरूं नाका तेंच्या भुरग्या भावांक तांकां एकटे कोणाक पिशे करून मोने करूंक उडय. आनी हो रोहन कोटे व्हडलो व्हडलो उलयता न्हू तो, हेका मरे तूं कितें तरी सजा दाखय. हे 27 सारकें इतलें हांव तुजे कडेन मागता आनी कांय मागना बाबा. म्हाजी आंगवण गेल्या ती पावोन घे आनी आमच्या सगळ्या गोंयकारांक तूं सांबाळ. बस देव बरें करूं म्हणटा.